Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Tired of the dust and pollution in Panjim, concerned residents Piyush Panchal has filed a PIL in the High Court against the state government and 6 other departments regarding the Smart City project. The petitioner has complained about dust pollution and lack of information on road closures during the ongoing Smart City works. This is the very first petition against the Smart City project, which has been scheduled for hearing on March 26th. दुल्लो जाला पळय दुल्ल्या खातीर सेफ्टी म्हणून हांव म्हाजें मास्क जस्ट लायक कोविडूच कशें न्हय हें आतां चल्लां तें. Piyush Panchal, who has been living in the La Kampal colony area of Panji for the past 50 years, installed 5 air purifiers in his house to prevent diseases like asthma due to dust pollution. Piyush has finally moved the High Court against the state government, Imagine Panji and 5 other departments, alleging that no measures are being taken to prevent the massive dust pollution caused by the smart city work that has been going on in Panji for the last 2 years. It is necessary that there is continuous monitoring and there is removal of the dust. There has to be a system where they can continuously remove the dust. Because if they do not do it, then it's not going to, give the results of what they are trying to do. Example, you see the road opposite Kampal Clinic. The road is completed. The road, the way it is designed, is very good. It is very nice. But the dust and everything has not been removed once they complete. Now, during the process, they don't have a monitoring system. So, we have insisted that they have to have some system of removing the dust during the process. If they remove the dust and keep the city clean, at least moving on the roads and the dust that is coming into the houses and shops and everywhere, that at least can be controlled. Work can be carried out with comfort to the people. Another major problem is that roads are being closed anytime, anywhere due to the work of Smart City without any information to the citizens. Piyush has also highlighted this issue and has demanded that the citizens should be continuously informed about the alternative system of transport. And we are closing so many roads at a time. So at least if there is a prior information, I do not know whether the collector is doing it. We do not know whether the fire brigade and are also aware of what is happening, because they are responsible. The traffic police are also responsible. The collector is also responsible. Basically, the PIL is not with an intention to hit out at anybody, not to hurt anybody. And more importantly, in the PIL, we are not asking that this should be stopped or that should be stopped. During the process of what they are doing, there appears to be that there is no real effort being made, or there is no real. They have missed out on that. How do we control the things during the execution of the process? The Chief Minister has made it clear that we will continue to try to complete the work of the stalled Smart City project by 31st May. However, Piyush says that he had to file this petition as citizens were not taken care of in the work of this project. The petition will be heard on 26th March. With Upendra Naik, Bureau Report, Herald TV. CRZ authority has taken action against illegal resort in Ashway, Mandre and began demolition of the structure. The High Court of Bombay at Goa on Tuesday directed the Department of Tourism to crack down on illegal constructions and businesses operating from such premises on beaches across the state. Court asked the Department of Tourism to initiate stringent action against such constructions and further to keep a strict vigil to ensure that such illegal constructions do not mushroom on beaches across the state. पण अशें हांवें आमकां पंचायतीक काय तेचे काय कॉपी बी तशें काय येवंक ना, पण हांवें अशें ऐकलां इन्फॉर्मेशन, कारण विलेज आमच्या मांद्रे विलेजीनूच न्हू, पण हांवें खंय तरी इन्क्वायरी केली लोकल पंचा कडेन, तर तो पालो डेमोलिशन चालू आसा आणि ते CRZ मार्फत येवपाचें. तुमकां ते पयलीं सांगता हांव, आमचे जे देव आसा हांगा, आजोबा नारोबा, हे जागृत देवस्थान आसा. हे भायल्या ज्या लोकांनी जे हांगा जागे घेतल्यात तांकां दिसता बिचीस बरे ब्युटिफूल, पण तांच्यांनी जो अतिक्रमण केला हे देवस्थाना कडेन, खेळ केला, आणि जाका जेणी तरी कोणी खेळ करपाक तांकां साथ दिल्या, आयज तांकां भोगपाचे प्रयत्न चालू आहा, भोगतात हे पळय. कारण तांच्यांनी ज्या आजोबा देवस्थाना कडेन जे अतिक्रमण करून बऱ्या ऑफिसरांक तांच्यांनी धरून जे हांगासर जे
अतिक्रमण करून आमच्या देवस्थाना कुशीक सेटबॅक दवरी नासतना तेंच्यांनी जे 2-2 मजली 3-3 मजली जे आता थंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे कितें केल्लें हेंच्यांनी हे जे डेमोलिशन आसा पळय हे हांव आनी तूं न्हू हे जो देव बसला पळय तो जागृत बसला देव आणि जी कितें कर्मां केल्या ती फळां मेळटातच ऑटोमॅटिकली. Taxi operators from across the state gathered at the Toyota showroom in Kolwale on Wednesday and questioned the staff over speed governor speed limiter certification issue. Angry taxi operators have demanded an answer to the desertion by the Road Transport Office and the dealership on the certificates issued to the taxi operators regarding the fitment of speed governor in vehicles. Frustrated taxi operators further threatened to abandon the vehicles at the showroom. तेंच्यांनी जर तर तांकां ती गाडी स्पीड लॉक जायना आसली न्हू हाय क्रॉसाक नाल्यार तेंच्यांनी गाडी सेल कित्याक केली तेंच्यांनी गाडी सेल करूंक उपकारनासली न्हू. आतां म्हाका 2-3 दीस जाले पूण ओके म्हाजी ग्रँड लेटरां घातलेले आसात भितर म्हाजे आतां आयज सांजचे नाल्यार फाल्यां म्हाका ग्रँड लेटर मेळटलें. म्हाजी गाडी आतां रजिस्टर जातली वो ना ती म्हाका खबर ना. सो म्हाजी बँक चालू जाली इन्स्टॉलमेंट चालू जाला तुमचो बँकीन चालू दवरलें आपणाचे. सो पयशे हांव कशें भरतलो जर जे मेरेन म्हाजी रस्त्यार गाडी येना ते मेरेन हांव कांय करूंक शकना. आज हो जो आमचो विशय जालो हांगा खंय तरी तेका बाबड्याक 1 म्हयनो जालो टोयोटा शोरूम नाचयताले आनी तुमी स्वता पळयलां आसतलें की 10 मिनटां भितर जेन्ना PI येयलो जेन्ना खंय तरी आमच्या टॅक्सीकार भावांनी आवाज वाडयलो आपलो तेन्ना खंय तरी तेका 10 मिनटांन सोल्युशन येता. हितूंतल्यान खंय तरी दिसता की हेका आमी हें म्हणपाक म्हाका दिसता हरकत ना की हें मोवीन रोजमार्टा नॅक्सस हो हितून सरकारान हेजेर SIT बसोवची गरज आसा. हो जो स्पीड गव्हर्नराचे जे हे स्कॅम चल्ला खंय तरी सरकार आमच्या टॅक्सीकारांक ह्यान पयलीं ग्रांटेड घेताले आजून घेता अशें म्हाका दिसता. कित्याक आज आमी इतले रिक्वेस्टी केल्यो मुख्यमंत्री आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्लो तेका आमी सांगला ह्या बद्दल आमकां कोड आसा म्हणून एश्युरन्स दिवंक ना. पूण खंय तरी जो स्पीड गव्हर्नराचो जो स्कॅम चल्ला खंय तरी गरीब टॅक्सीकारांच्या पोटार पांय दवरून हो जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हो स्कॅम चलयता तेजेर इन्क्वायरी जावची पडटली. स्पीड लिमिटेशन कितें आहा तेका आमी ओपोज ना. आमची फक्त इतकेच मागणी आहा की प्रत्येक डिलरान ऑथरायज डिलर जे आहा गाडी व्हेकल विकता तेंच्यांनी ज्यो आमचे कमर्शियल व्हेकल आहा तेका ECM लॉक करून दिवपाचें म्हणून आनी ते सगळ्यां कडेन जाता. फक्त हो स्कॅम करपाक स्पीड गव्हर्नर हिकूंक जावन खंय तरी तांकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आमचो सालादोर आहा सालादोर म्हणजे कोण आहा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोहीन गुदिनो तो खंय तरी प्रेशरायज करता आपल्याच बोल्सांत उरपाक थंय खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. कित्याक तेणी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची आनी आमची टॅक्सीकारांची सगळ्यांची तेंची टोटल वाट लायल्ली आहा. तो एग्रिगेटर प्रमोट करता तो स्पीड गव्हर्नर मिटर सगळो स्कॅम करून आमकां सोंपोवंक सोदता. सो आमचें जितकेच म्हणणें आहा की सगळ्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक आनी सरकारान सगळे जे डिलर आहा तांकां ECM लॉक करून आमकां गाडी दिवपाची कमर्शियल व्हेकल आहा पळय. Congress has alleged BJP of using government machinery to promote their political agenda. They have questioned the inaction of the Chief Electoral Officer of Goa on the Model Code of Conduct violation. Meanwhile, GPCC President Amit Patkar said that Congress will give candidates that people want and like, and the announcement to this effect will be made soon. आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही रिगार्डिंग द लोकसभा इलेक्शन जे डिक्लेअर जाला आणि 7 मे जेन्ना गोंयांत मतदान जातलें ताजे इलेक्शनाक पासत काँग्रेस पार्टी इज ऑल सेट फॉर द लोकसभा इलेक्शन टू विन बोथ द सीट्स. आमची स्ट्रॅटेजी इज ऑलरेडी इन प्लेस आणि डे टू डे एक्टिविटी will be revealed very soon to all the people of Goa. सध्याच्या परिस्थितीत BJP सध्या रेटल झाली आहे. कित्याक जो इंटेलिजन्स रिपोर्ट जो आयला त्या इंटेलिजन्स रिपोर्टा भितर दक्षिण गोंयचे सीट हे BJP हरता आणि नॉर्थ गोवा इट इज 50-50. And I want to assure you one thing, and we are confident that Congress party will win both the seats. आमचे नॉर्थ गोवाचे पार्लमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इंचार्ज आमचे आमदार बाब कार्लोस फरेरान ऑलरेडी त्या पार्लमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सी काम चालू केला. सगळे ब्लॉक प्रेसिडेंटा बरोबर मिटिंग जाली. प्रत्येकाक टास्क दिल्लो आसा. कॅम्पेन डिझायन जाल्ली आसा
आणि आमचे साऊथ गोवाचे जे आमचे इन्चार्ज आमदार बाब एल्टन डिकोस्टा आणि आजू एक मीटिंग आपयल्या आणि we are going to kick off the South Goa campaign also from today. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their opinion on whether major political parties in Goa have reduced to camp offices only following central orders. प्रश्न नंबर 1 गोंयांत जो पळय पार्टी जो पळय आसा त्यो नॅशनल पार्टी तांची हेड ऑफिस जे पळय आहा तें दिल्ली आसा आणि ही जी पळय हांगा ऑफिसां जी आहा ती सब ऑफिस त्या ऑफिसांक कसलोच पावर ना ते कितें सांगता ताणें आयकुपाचें आणि ते सांगता ते जर आयकना जर जाल्यार ते काडून उडयतात म्हणजे ताणें अशें केलां मोनोपॉली जाल्ली आहा आमी दिल्लीच्यान कितें सांगता तुमी आयकुपाचें आमी कॅन्डिडेट ठरयतले आमकां जाय तो जाय तेन्ना तो तुमी स्विकारपाचो आनी ताका सपोर्ट करपाचो सपोर्ट करना जर जालो जायत मागीर तुमकां कशें त्रासां घालपा जाय तें तांचे कडेन आहा पूण हांगा प्रश्न कितें आहा जी पळय सब ऑफिसीस जी पळय हांगा आसात पॉलिटिकल पार्टीची खंयची पार्टी जावं रुलींग पार्टी जावं ऑपोजिशन पार्टी जावं त्या सब ऑफिसांक 10 पयशांक सुद्दां व्हॅल्यू ना आनी 10 पयशांक सुद्दां पावर ना ते फकत एक जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी ते तांकां सांगतात तुमी एक नांवां आमकां 5 नांवां धाडात 10 नांवां धाडात 3 नांवां धाडा म्हणून सांगतात आनी ती नांवां धाडले उपरांत ती नांवां ते ताजेर विचार करनात आपणाक खंयचे जाय तेच विचार करतात फाटीं ताणें नांवां धाड म्हणून सांगलें हांची नांवां धाडलीं आतां ताणें कितें केलां आतां ताणें सांगलां आमी लेडिसां दिता म्हणून जेन्ना सगळीं नांवां धाडिल्लीं ती काडून ताणें स्क्रॅपा उडयल्यात लेडिसां दित म्हणटकच आतां सगळो गोंदळ जाल्लो आहा आतां खरें ते लेडिसां दितले काय ते दादल्या दितले ते ऑपरेशन जाल्लो आहा म्हणटकच लेडिसां जर दिले जाय तांकां लेडीज ज्यो आहा त्यो सगळ्यो फुलून आहात गोंयच्यो बायलो आनी चलयो म्हणटकच आतां हांगा कशें कितें जाता म्हण तें पळोवपाची गरज आहा अत्यंत आनी दिल्ली निर्णय जाता तोच निर्णय हाडून धाडटाले ते तुवें समज दिल्लीच्यान एक बायल मनीस ठरयलो जायत तिका तुवें सपोर्ट करपाचें ना आमी तिका सपोर्ट करना दादलोच जाय हें म्हणपाक तुका गट्सच ना आनी कॅपेसिटी ना आनी तें तुका म्हणून मेळय ना अशी परिस्थिती ताणें करून दवरिल्ली आहा ही परिस्थिती अशी येवपाक कारण कितें अशी परिस्थिती येवपाक जबाबदार आमी गोंयकार तर कित्याक आमकां लोकल पार्टी आशिल्ली आमी पेड्डेर गेल्या आनी नॅशनल पार्टीक मॅंग मारल्या ताजो परिणाम हो तांणी ही आमचो एडवांटेज घेतला आनी सगळे अर्थान गोंय आनी गोंयकारांक काबार करून उडयल्ले आहात आतां जेन्ना टिकेट दिवपाची डिले जालो म्हणटो हें जाता बोड जाल्लो आसा म्हळ्यार एक म्हणपाक सोदता हांव की काँग्रेसीक तरी एक हें घेवचो पडटा टायम घेवचो पडटा कित्याक आज डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या आनी जेन्ना डिफरंट पार्टी एलाय जाल्ल्या त्या पार्टीचेय बी एक से कन्सिडर करपा पडटा सो फायनली कन्सेन्सस कॅन्डिडेट ह्या सगळ्या पार्टीक मान्य आहा ते प्रमाणे ते डिसिजन घेवपा पडटा वेरेज BJP जे सांगता की 60,000 आपण जिखता म्हण जाल्यार तांकां कॅन्डिडेट हें करपाक कित्याक डिले जाता 60,000 म्हळ्यार सामको एक रेडी आहा असो तांचो कॅन्डिडेट तो डिक्लेअर करा न्ही पूण तें जायना कित्याक तांकां बिहायंड द मायंड तांकां खबर आहा की कितें सुमार ते सावथ गोवा एक्सपेक्ट करपाक शकता ते कित्याक फायनली जेन्ना एक भाशेचे स्टोरी हाडटा ते मदें म्हणटा वुमनाक दिता बायलांक दिता म्हण पूण हे सगळ्यो गिमिक्स तांच्यो बायलांक दिता म्हणटा आज एनाउन्समेंट करता मागीर 2 दिसान एक बायलांचो मेळावो हें करता म्हळ्यार तांकां हें करपाक एकठांय हाडपाक कित्याक आज BJP बरोबर लोकूय येवपाक मातशे फाटीं सरपाक लागल्या ते कितले सांगू आनी आतां लास्ट म्हणटा ते सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट मोदी म्हणटा ते म्हळ्यार लोकांनी मोदी म्हणून वोट मारपाचें म्हण पूण हेजेर हो सांगपा म्हळ्यार आनीक हिडो हेजे कॉफिनाचेर म्हणपा जाता लास्ट नेल म्हणटा तसो कित्याक आज जे मोदीचे इतले करप्शनाचे हे सगळे हे उगड्यार पडला इलेक्ट्रल बॉन्ड्स म्हणनाका आनी सगळे भाशेचे त्या टायमार मोदीच नांव काडलें जाल्यार पळय सुद्दां BJPक वोट पडपाना इतली आमी खात्री दिवपाक शकता आनीक जे रिजल्ट सावथ गोवाचो दिश्टी पडटलो हें सीट जातलें की काँग्रेसी वाटेनूच सावथ गोवा सीट वयतलें हें आमकां नक्की आसा हय अशें सगळ्याक चित्र दिश्टी पडटा एक्चुअली पॉलिटिक्स इज एन इफेक्टिव्ह मिडियम ऑफ इंटिग्रेटिंग द सोसायटी पण दुर्दैवान आज ज्या प्रकारचें राजकारण पॉलिटिक्सचें चल्लां इट इज कम्प्लिटली बेस्ड ऑन डिसइंटिग्रेटिंग द सोसायटी गोव्यान तरी असो प्रकार राजकारणात दिश्टी पडटा पॉलिटिक्स हॅड टू बी अ मिशन एक्चुअली
सर्वांगीण लोककल्याणाचें तें जीवनव्रत आसूंक जाय आशिल्लें. बट इट हॅज बिकम अ प्रोफेशन रादर दॅन अ मिशन. व्यवसाय धंदो करून उडयला राजकारणाचो. त्यामुळे कोणाचें कोणाक कांय पडलेलें ना. लोकांचे मुद्दे, लोकांचे प्रश्न, इच्छा, आकांक्षा पॉलिटिक्सान रिफ्लेक्ट जावंक जाय आशिल्ल्यो तेय दिसना. आनी फर्दर पॉलिटिक्स जें आसता तें पीपल सेंट्रीक आसचें पडटा. गोंयचें आज पॉलिटिक्स पीपल सेंट्रीक सोडाच तें पावर सेंट्रीक जाल्ल्यामुळे पावर फॉर अ पर्पज degenerates into power itself becomes the purpose of the whole political activity. अशा प्रकारचे कंप्लीट कोलॅप्स, मोरल कोलॅप्स जो आसा तो गोंयच्या सगळ्याच एकंदरीत राजकारणात आणि सगळ्या पक्षांनी आमकां दिसून येता. आणि हाचे परिणाम हांची कार्यालयां बी पयलीं आमकां दिसतालीं. म्हणजे MP इलेक्शनान जे उभे रावतात तांच्या गांवांनी तांची ऑफिसां बिफिसां बी दिश्टी पडटालीं आणि लोकांचे प्रश्न एटलिस्ट निवडणुकेच्या तोंडाचेर ते सोडोवपाचे प्रयत्न करताले. पण ते आतां दिश्टी पडना. म्हणजे खंयच्याच हांची हांकां वयल्यान केंद्रांतल्यान जश्यो ऑर्डरी येता तशे हे भाड्याचे बैल कशे, नंदी बैल कशे सगळे हैबा करून केंद्राचें आयकतात. त्यामुळे गोंयच्या लोकांचे प्रश्न जे आसात ते अजूनही आसा तशेंच आसात आणि ताजेर कांयच सोल्युशनां येना. ही अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. आणि बेजबाबदार राजकारण जें म्हणलें वता ताचो प्रत्यक्ष प्रत्यय जो आसा तो आमकां सगळ्या गोंयकारांक हातूंतल्यान दिसून येता. जेन्ना अशी लोकसभेची इलेक्शनां येता खबर आहा तेन्ना आमी अशें म्हणजे पळयताले सदांच की कितें करतात, प्रत्येक पार्टी कितें करताली की तेंची ते मतदारसंघान न्हू, त्या मतदारसंघांनी तात्पुरती इलेक्शन पुरती ऑफिसां ओपन करताले. म्हणजे लोकांक थंय म्हणजे सेवा दिवपाक म्हणून हय येवपाक जाय, म्हणजे कितें कितें तुका न्हू थंय वांटप बी आसतालें. पूण ह्या फावट अजून खंयच्याच मतदारसंघात अशी ऑफिसां दिसना. आनी अशें आयकपा येता की तांकां पार्टीवाल्यांक कितें सांगलें खबर सेंटरान की अजून तांकां परमिशन दिवना ऑफिसां ओपन करप का ना ते. सो हे कितें फक्त सेंटराचेर चलता सरकार? पळय कितें आसा न्ही, पयलीं न्हू हेच BJP वाले पळय आसलेले काँग्रेसवाल्यांक नांव दवरताले. उठ सूट हे लोक थंय वयताले म्हणून दिल्ली. हेंचे गोंयान कांय ना. तांकां कितें हागोंक जाय मुतोंक जाय जाल्यार सुद्दां हे लोक दिल्ली वयतात म्हणून. कळ्ळें तुका न्हू. कितें जाय तांकां दिल्ली धांवताले. उठ सूट हे लोक दिल्ली धांवतात. आज BJPचे पळय पार्टीचे लोक आसा, आमचो चीफ मिनिस्टर म्हण तानावडे म्हणून सांग अध्यक्ष बिध्यक्ष हे जे लोक आसा उठ सूट हे लोकूय बी दिल्ली धांवता. कित्याक वरसून जो पर्यंत हांकां कितें सांगिना तो पर्यंत हे हांगासर कांयच करिना. आतां पळय तुमी सांगले त्या प्रमाणे की ज्या रितीन तुमकां दिसता की अजून लोकसभेक लागून तेंच्यांनी ऑफिस घालूंक ना लोकांक लागून. म्हणजे रोलार नांव आसा काय ना तें पळोवंक, रोलार नांव घालपाचें आसा काय ना, कोणाचें हे अशें कितें कितें फोटो बरो येवंक ना जाल्यार कोणाचें अशें चवकशी करपाक मार्गदर्शन करपाक ते लोक प्रत्येक कडेन आपआपलें ऑफिस घालताले, प्रत्येक हितून घालताले. पण आतां ते घालूंक ना. अजून तांकां खंय तरी दुबाव आसा काय म्हणून हे घालिनासतना दवरला. म्हणजे वयरसून अजून बडी येवंक ना काय अशें म्हणून जाता. आतां तुमकां खबर आसा न्ही सावथ गोवा बायलेक दवरता बायलांचो बायल कोण तरी रावतली अशें म्हणून आपण कोणा सुलक्षणाचें नांव येयलें, कोण पल्लवीचें नांव येयलें अशें करून सुद्दां जालें. पण अजून ते लोक दोनूय पार्टी स्थिर ना. खंय तरी हांकां दिसता की आवाज असो जातलो आनी जेणे करून आमी दोनूय सीट हारतले की कितें हो क्वेश्चन मार्क येता. म्हणजे लोकांक सद्या ते लोक बुलोवपाक भायर सरलेल्या जळामळा ते लोक मिटींग करता आनी तुमकां हें दितलो तें दितलो तें दितलो आश्वासनां भरपूर अशी तोंडांसून पडोंक लागल्या. तोंडांसून आश्वासनां भरपूर पडोंक लागल्या. आनी ताका लागून पयलीं ते लोक आश्वासनां दिवन लोकांचे पळयताले परत उत्साव कितें वाडटा तो तेज्या उपरांत ते ऑफिस घालतले काय कितें अशेंय दिसून येता. म्हणजे तांकां भिरांत आसा दोनूय जाग्यार अशें जातात ते वयर सकयल जाता. ताका लागून लोकांचो तेंका विश्वास ना म्हणून सद्या तेंच्यांनी मिटिंगेचो जोर धरला. पळयलां तुमी मागीर ऑफिस कशें घालतले जोर दवरला लोकांच्या मतभेदाक लागून तांकां थाऱ्याक धरपाक आनी तेज्या उपरांत ऑफिस घालतले. आनी वरसून सांगलां आसतलें तुमचें काम हांगासरलें बरोबर जावंक ना तेन्ना तुमी तें सारकें काम करा आनी मागीर ऑफिस घाला अशें आसूंक शकता. Authorities have taken cognizance of the issue highlighted by O Heraldo regarding the water wastage at Marcel. The concerned division of the water supply has initiated the repair work of the tank's knob following O Heraldo's report that appeared in the Wednesday edition. Authorities along with labourers were seen repairing the whole tank including the surrounding area. It's been months since the authorities have turned a blind eye to the massive waste of water by failing to repair the tank's knob in Marcel. On Wednesday, the official authorities took action by repairing the wrecked water tank due to the impact of O Heraldo reporting on Tuesday. Workers were seen repairing the whole tank including the surrounding area.
Despite repeated appeals, authorities have neglected to address the issue of a faulty tank knob in Marseille, resulting in significant water wastage and subsequent infrastructure damage. Sagun for Herald TV. Baina Beach Water Sports Association has demanded action against illegal water sports business. A delegation of 40 members of the association met the Chief Minister, requesting him to address the issue of illegal water sports business in the area. The delegation emphasized that 40 families rely heavily on this business and asked for measures to curb the unlawful activities. The Chief Minister has assured them that he will take steps to streamline these illegalities and direct the coastal police to take appropriate action. जी आयज आमचे एसोसिएशन ह्या मेंबर ह्या एसोसिएशनान about 40 सुमार मेंबर हा हांव म्हणटा 40 फॅमिली हा आनी ह्या 40 फॅमिलीचेर आमचे वर्कर एक एक बोट आमचे हा पॅसेंजर लॉन्चो तेचेर आमचे एक एकल्याच्या बोटीचेर 4-4 3 जाण मनीस हा म्हणटकच कितली फॅमिली ह्या बिझनेसाचेर ओ वॉटर स्पोर्ट्साचेर ओ मार्मा गोवा लॉन्च ओनर्स एसोसिएशनाचेर ह्या बिझनेसाचेर आमी हें करपा जायना सो ताका लागून ही सगळी डिफिकल्टी आमी आमच्या चीफ मिनिस्टराक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगली आनी ताणें बरें करून आयकून घेयलें आनी हेजेर ताणें सांगलें की आपूण जें इनलिगल जें कितें बायना बिचाचेर चलता तें आपूण बंद करतलो आनी त्या कोस्टल जो पुलीस जो SP ताकाय आपयतलो आनी आपूण डायरेक्शन दितलो कित्याक आमी लिगल आमी लोकल थिंगाचे पूण आमचे हेजेर दुसरेच जोडून वयता. The High Power Committee constituted for the Old Goa St. Francis Xavier Exposition 2024 held its first site inspection on Wednesday. The exposition of the relics of the revered St. Francis Xavier is to be held on 21st November 2024. The committee, comprising of in-charge Sandeep Jacobs, Father Petruccio and PWD Chief Engineer Uttam Parsekar along with other officials were present. The exposition of the relics of St. Francis Xavier is scheduled to take place from 21st November 2024 to 5th January 2025. This sacred event, occurring every 10 years, is a significant occasion for spiritual preparations and pilgrimage arrangements, especially for overseas visitors to Goa. The last solemn exposition occurred from 22nd November 2014 to 4th January 2015. The holy relics of St. Francis Xavier, preserved in a silver casket at the Basilica of Bom Jesus in Old Goa, are brought down for exposition every decade. During the exposition, the mortal remains are taken in a procession to the same cathedral for veneration. A self-accident was reported at Kolwale involving a taxi which veered off the national highway after the driver lost control on Wednesday morning. Fortunately, no fatality was reported and the driver sustained minor injuries. Locals immediately took the injured driver to hospital for medical treatment. As per sources, on Wednesday morning the taxi driver was speeding at Kolwale National Highway 66 and suddenly lost control of his vehicle. The driver was reportedly heading towards Manohar International Airport, Mopa. To avoid any major mishap, the taxi driver veered off on the highway leading to his car turning upside down. Local commuters rushed to the spot to help the victim and immediately took the injured driver to hospital for medical treatment. Papa Boys South Zuze Diarial defeated Little Hearts Noe by 5-4 via the tiebreaker to enter the quarterfinals of the 4th All Goa Inter-Village Open Football Tournament. The thrilling match that was organized by Davoli Sports and Cultural Club was played at Davoli Club Ground, Lemati on Tuesday. Papa Boys Sao Jose Diarial opened the scoreline through Sam Mora in the 10th minute of the game, while Nuwame's Liston Barreto missed the opportunity to level the terms in 26th minute of the game. After the resumption of the second half, Little Hearts, Nuwame regrouped quickly and took control of the game and found the equalizer through Hussain in the 43rd minute of play. While Ariel's Myron Silva's powerful shot missed the target before the end of regular time.
Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.